यस सर। तुम्ही आता पळला असाल, ही जी सेंट मॅथ्यूज चर्च असा आजोशी, एक 16 वे सेकंडरी चर्च, आणि हो जो एरिया असा हो खूप कदंबाकालीन एरिया, हेज्या वयर जर तुम्ही पळयत त्या आता जो धबधबो दिसता त्याच्या वयर रोकडेच कदंबा हिल्स रोकडेच लागता। 5 मिनटांनी आम्ही ह्या वाटेनूय गेल्याक करू हायक केला, आणि हांगा जो वॉटर सोर्सीस असा तो रोकडो वयल्यान येता। आणि ह्या एरियान इतकी वाट सारखी तुम्ही जाणा आता कितली वाट जिकिरीची झाल्यान, पावसान तर चलोन येवपाक मेळना, निसरता। पूण जर तुम्ही संडे येऊन हांगा पळयत ऑलमोस्ट 200+ क्राउड दनपारचो हांगा असता, आणि तो सांज 5-6 जायसर वचना, सोऱ्याच्यो बाटल्यो घेऊन येतात, गाड्यांनी येतात, बायक घेऊन थंय येतात, आणि सगळे डिस्टर्बन्स, आणि हे सदांच चलता। पूण आता अंदूच्या वेळार जेन्ना कोवीड पॅन्डेमीक चालू आसा त्या वेळार असे ग्रूप करून जेन्ना एक सिंपल स्कूल सुद्दां आमकां चालू करपाक मेळना, तेन्ना आमचे इतले तरणाटे हांगा येवन आपलो टायम असो वेस्ट करता, आपल्या आरोग्य धोक्यान घालता, दुसऱ्याचोय जीव धोक्यान घालता। हाका लागून आमचे आजोस्कार जे भाव आसा तांकां एक चिंता पडली। काल आमी फादरा कडेन, हांवूय उलयलो, फादरान खूब असे डिस्कशन केले, म्हणून आमी मुद्दम हांगा पळोवपाक आयले की कशें कितें जाता। आनी जर तुमी पळयले जाल्यार पळय तुमी ह्यो पोरूच्यो बाटल्यो, ओनूच्यो बाटल्यो, इतल्यो बाटल्यांचो हांगा एक जर तुमी पळयत न्ही, हें पडलां हांगा कलेक्शन पडलां, ताजे वयल्यान यू कॅन गेट अ आयडिया की हांगा कितें चलता तें। म्हणजे एक बाबा एक संबडी हू लव्ज नेचर, तो मनीस येवन पळोवन गेलो उगी दॅट इज ओके, पूण हांगा येता ते बोवाळ करपाक, मजा करपाक, जशे आंबोली करता लोक तशें हांगा मिनी आंबोली म्हणून एका नांव दवरलां। आनी हांगा येवन एन्जॉयमेंट करप, ताजेर कांयच बाबा दुसऱ्याची फिकीर करप ना, केन्ना केन्ना हांगा झगडीं जातात। आनी खरेंच म्हाका दिसता पुलिसांचें कवतूक करून दिसता की काल तेणी येवन हांगा थोडी एक्शन घेतल्या, आजूय ते आयले, आयजूय तांणी थोड्यांक धरून बरोच तांकां पुलिसी स्टायलीन तांकां समजोवन सांगलां की तुमी हें हांगा येवपाक जायना। आनी म्हाका दिसता हो मॅसेज सगळ्या गोंयान पावो जायो की अशें जे स्पॉट्स आसा, म्हणजे हांव आमचोच हो गांवचो म्हणना, बाकीचेय स्पॉट्स आसा थंय ह्या दिसांनी यू शूड अवॉयड, आनी थंय असो रकत करप, बोवाळ करप, मस्ती करप, आपलेच जीव तुमी, ते तुमी जाणा फाटले आमी कितलेशेच भुरगे आयज आपले जीव तांचो सोडून गेल्ले आसात कोरोनाच्या लागून, आनी अशेंच खंय तरी मेळटना तांकां खंय तरी मागीर इन्फेक्शन जाता। सो ताका लागून हांव सिन्सियरली रिक्वेस्ट करता ऑथॉरिटीज रायट फ्रॉम पंचायत टू कलेक्टर, मामलेदार आनी पुलीस डिपार्टमेंट टू टेक एक्शन, आनी लोकांक मातशें हांगसर येवपाक तांणी दिवपाक जायना। हांगा आतां एक आमच्या चर्चीचो फादर ब्रिटो आसा, ही इज व्हेरी मच सारको कन्सर्न, अशें जर कन्सर्न सिटिजन्स आसत जाल्यारूय एक बरें की आमी एक्चुली तांकां सांगपाक सुद्दां जाता, पूण हे भुरगे खूब फावटी आयकुपाच्या स्थितीचे भायर गेल्ले आसता। आनी म्हाका दिसता ताका लागून हाजेर सद्या एक प्रोहिबिशन कितें तरी हाडपाक जाय, आनी हांगा लोकांक येवपाक अलाव करूं जायना, फक्त कितें काम आसलें येवपाचें, म्हणून अशें पिकनीक स्पॉट आनी ग्रुप्स तर सामकेच अवॉयड करपाक जाय। आनी ताका लागून म्हाका दिसता ऑथॉरिटी हॅव टू बी अलर्ट। सो हें म्हाका दिसता आयज मेन रिजन आसा हांगा हें अशें सगळो बोवाळ जाता, आनी ताका लागून कितें तरी हेजेर एक्शन घेवपाक जाय। रायटींग म्हाका हांगा येवन पळोवपाक जाय आशिल्लें कितें चल्लां तें, आनी खरेंच हांगा पळयल्यार इतलें आमचें म्हणजे इतलें वायट दिसता की हें अशें सगळें ह्या नॅचरल एका जाग्यार चल्लां। आनीक म्हाका दिसता वी वील इनफॉर्म कलेक्टर, आनी आय एम श्युअर दे वील टेक सर्टन एक्शन। झगडी करता तुम्ही म्हणले जाल्यार झगडी कोण करता आसतले, भायले जाण आशिल्ले म्हणजे हांगसर जशें फादरांनी सांगलां हांगा लोकल कोणूच येना, आनी असले बोवाळान तर कोणूच येना, त्या वेळार सगळे भायलेच आसतले। मागीर तूं जाणा जेन्ना 2-3 गँग्स शब्द जाले हांगा आनी कितें जालें, ते रोकडेच कॉन्फ्लिक्ट जाता, कित्याकूय लागून झगडी जाता। म्हाजे ती पयलीं हांगा जागोच ना सारको, झगडी हांगाच न्हू पिवून इगोजे कोडे पिवून पडटा, आनी इगोजे पावन झगडल्या 2-3 फावटी। हांवें पास सांगलां बाबा हिंगा येवन घाड मारपाचो जागो न्हू, पूण झगडटा सकलो असो म्हणून तेणी धांवडल्या, पूण तेंकडे तर उलोवंक सोदता न्हू ते पिलोले आसता, म्हणजे आमच्या आंगार येता। फादर सांजावांक आतां हें आसता, सांजावांक येयला 24 तारीख, सो तुमकां डिमांड कितें आसा हिंगा पुलीस स्टेशन करचें म्हणून? आतां पळय आमी इनफॉर्म करता, ओके काल आनी आयज येयले हांव सोद मारता, दे वील टेक वेरी सिरियसली। सांजांव म्हणल्यार पुलिसांक खबर आसा लोक येतात म्हूण, तेंकां सांगपाक नाका, सोद मारना जाल्यार सांगूंक पडटलें। आनी ती हांवें सांगलां आपूण रेगुलर आतां ह्या दिसांनी हांगा पुलीस दवरतलो, सो पुलीस आसतले, आनी चड जर कोणी ग्रूप आसा हे पुलीस मागीर आपले आनी एडिशनल आजची पुलीस स्टेशनाक फोर्स हाडटले। पूण म्हाजे आमच्या सगळ्या भावांक खंयूय आसूं तुमी प्लीज सद्या हांगा येवपाचे तुमी अवॉयड करात, आनी बेश्टे मागीर तुमकांय पुलीस एक्शन आनी कितें त्या पेक्षा तुमी सद्या येवं नाकात, घरा बसून सेफ रावात, तुमची केअर घेया, लोकांचीय केअर तुमी घेतली अशें जातलें, ही आमची तुमकां रिक्वेस्ट आसा आमच्या आजोदकार लोकांक। हाव मेनी पीपल मायट बी कमिंग टू यू, कितले कितले लोक येतात? काल ऑलमोस्ट
जर तुम्ही चर्ची कडल्यान पळयत हांगा भितर येता ते ऑलमोस्ट 100 संडेचे मोर दॅन 100 प्रिवियस संडे हेच जाले वीक डे इज लेस वीक डे इज ओत पडो जाल्यार जायत येता आनी सांगचें म्हणल्यार एक आमचे इगोजेचो हाली आमी स्विमींग पूल बांदला 19 meters लाँग हांव आमच्या एक भुरग्याक देंवक दिना भुरगें म्हणटा फादर मातशें ना म्हाका पयशे मेळता अशें पिकनिकी मागता म्हाका कडेन नो आय सेड म्हाका पयशे नाका आय एम वेरी कन्सर्न अबावट अवर हेल्थ थँक्यू फादर ब्रिटो फेर्नांडीस या फादर कितें इशू एग्जॅक्टली कितें इशू हा इशू म्हणजे खरें म्हणल्यार हो जागो बरो जागो हांगासर जोर आसा आनी हांगासर मिनी घाट म्हूण एका आंबोली घाट म्हूण एका मिनी आंबोली घाट म्हूण लोकांनी नांव घातलां बरी सुवात आय वील रियली एप्रिशिएट येवात नांवात वचात कांय प्रोब्लेम ना सात फाटले हांवें 5 वर्सां कोणाक कांयच म्हणूंक ना हिंगा येताले इगोजे कडेन पियोन पडटाले झगडी करताले इवन इगोजे कडेन म्हजें म्हणणें इतलेंच ड्युरींग दीस टायम कोवीड टायम ओके दुयेंस वाडलां आमचो गोंयकार भाव ओ ब्रदर्स इंडियन ब्रदर्स एंड सिस्टर्स हॉस्पिटलांनी फस्टवतात मोत्तात आनी आमी चडोच लोक तिंगा येवन मोजा मारूंक सोदतात मोजा मारात खंयच्या टायमार इज नॉट द टायम हांव येवन पयसितल्यो बाटल्यो पळय हांगासर बाटल्यो बिहारीच्यो सोऱ्याच्यो हे वाटेन आसात हे वाटेन अजून फुडें आसात हय तिंगा आसात हांव म्हणटा आमी गोंयकार वो मायग्रंट पासून जावन येयात तुमी जेवन बाटल्यो हाडल्या त्यो बाटल्यो जेवन वचात नितळ सांबाळात दुसऱ्यांक हो जागो सांबाळून दवरात सो तुमकां कितें दिसता लोकांनी हांगा येवंक जायना कोवीड टायमाचेर ना डॅफिनेटली नो कित्याक आं एक दुयेंस ओजी करून उदकांत उदकांत रोकडे नितळ जाता आनी दुसऱ्यांक लावंक जाता आनी तूं तें कॅरी करून दुसऱ्यांक दितलो घरांत फॅमिलीक दितलो सो तुमी पुलीस कंप्लेन या कलेक्टरा कडेन कितें कळयलां तुमी ना हांवें हालींच गेल्ल्या वर्साक पंचायती कंप्लेन केल्लें पंचायतीन कारण पुलिसींक दिल्लें दोन पावटी कितें पुलीस आसले करूंक हांव मागीर ते पंचायतीक सांगून पुलिसां कडेन पर्सनल